हांव ती आमी पळय हॉलांत आसा हांगा तुमकां हांव तुवालो दाखयतां हाका 500 रुपीज मेरून कलर स्वीट आसा आनी पळया कितले लॉंग आसा म्हणून दाखयता तुमकां पळया इतले लॉंग आसा 500 रुपीसाक ओके बरें आसा आनी इतल्यान बेडशीट कवरांनी आसात पळया पिंक कलर सोबीत आसा ही हाका 700 रुपीज आनी डिफरंट कलरी आसात आनी सोबीत दिसता घालतना 700 रुपीसाक ओके आनी हांगासर पळया क्यू रावल्यान सगळे मस्त जण आसात सकाळीच 10:30 सकाळी फुडें 10:30 आनी बरे ड्रेस आनी मटेरियल्स पुरो आसात हांगा पळया कलर आसात पुराय डिफरंट कलर्स पुरा सेलाचेत आनी हांगा पळय एक ब्लू कलर म्हाका मस्त पसंद जातेत आसा हांव दाखयता तुमकां ब्लू कलर हांगा आसा हे पिंक हे ब्लू ओके हे म्हजे धुवेक मस्त पसंद कलर हांव दाखयता धाकटे धुवेक आनी पळया कितले सोबीत आसा हाका सेल आसा 50% सेल आनी पळय दाखयता हांव तुमकां कशें आसा म्हणून सोबीत दिसता सोबीत आसा पळया 50% डिस्कावंट हांव पळोवंक येयली मात्र जस्ट हांव कांय कानूंक ना आनी हांव डिफरंट दाखयता तुमकां दुसरे आनी हांगा पळया लोक मस्त आहात सकाळीचे 10:30 वरार हांव म्हाका विचारलें कितले म्हणून 1,500 म्हणून आलो 6,000चे 1,500 आनी हांगासर 400 रुपीसाचे शर्ट आनी आसात टी शर्ट आसात आनी बरमुंडा आसा आनी ही मॅट सोबीत आसा 200 रुपीस आनी बेल्ट आनी परफ्यूम आनी वेरायटीज पुराय वेरायटीज जाल्यार म्हजो नवरो 2 पॅन्ट आनी 2 शर्ट कान घे म्हजे शॉपिंग जालें तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूंक बाय सबस्क्राईब करा म्हाका सगळ्यांक लायक करा आनी सबस्क्राईब करा